ती खंय रे व्हयची सदांच लेट मेले कितें सदां लेट मरे तुका बेगीन येवपाक ना अरे लेट झालो मात्र रातचं लेट न्हिदलो मरे हेल्मेट रे असे रे हेल्मेट बीन कोण धरता आणि धरल्या म्हाका सांगू नाका तुडी पैसे तुम्ही पैसे घाल आमकां कितें हवा हाँ जिंदगी एक सफर है सुहाना यहाँ कल क्या हो किसने जाना अरे ओडले ओडले हो ओडले ओडले हो ओडले ओडले हो ओडले ओडले हो ओडले ओडले ही पोलीस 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 आहे मरे असं रे बाईक फोन घेऊया राव हेल्मेट रे तुझे हां गाडी बंद कर साहेब अयो इंका पै अरे सर अरे असं नाही सर चष्मा काढ बाई सर सॉरी सर एका चांगलं नाही घाल म्हणून याने घाल ना फाईन भरत होता गाडी साईडला का ना तुका न्हू मातोय हा कितले ऍक्सिडेंट जाता खबर हा मला तुका चल ते साहेब राहिला चल मातशी कळणार रे हा तेका सांगलेले घाल म्हणून त्याने घालून हांव कितें करूं कुठ द्या भया गाडी पळयता गाडी तर 1 लाख जाता इथे अरे तू द्या रे गाडी पळोवन जा घेवपाची ना म्हाका देता ना तू काय रे ते तिकडे किती साठी किती पाचशे आहे काय कितें रे तुम्ही या न्हू या म्हण तुका सांगलें न्हू या गो आयज तुझे कितें रे बेगीन बेगीन सांग दी पयशे दी चल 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 काय रे तू साहेब आगो या गो अरे सर हो न्ही और सोन वळाचे अरे रे अरे साहेब कामावर गडबडीन येयला कामा आनी तू नंबर प्लेट बारीक आहा मरे हा रे साहेब मात्र गडबडीन वचपाक कामार पाव फायन भरची पडटली लायसन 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 कर लायसन साहेब मारना पळय दिता न्ही 100 न्ही पळय न्ही शंभरान काय ना साहेब लायसन कर साहेब लायसन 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 लागली मागे मागे लायसन लागली लायसन लागली साहेब तू लायसन लागली साहेब सोडा न्ही कितें करता म्हाका काय सोडा लागना मरे आनी तेकाय सोडा लागना कळ्ळें मरे आमच्या उदकान जाता आमच्या उदकान जाता कळ्ळें मरे अरे ए राव गो मातशें ए मातशें राव गो म्हाका हाडयला मातशें मातशें साहेब फोनार उलयता गाडी चलयत ना कोणारो जा मरे लायसन दी तुका आता 3 फायन घालता साहेब साहेब दिता लायसन आनी कशें सांगू तुका साहेब साहेब या म्हटलं ओय हा चल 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 अरे चला हा दुसऱ्या वाटी हेल्मेट घाल म्हणून ताला कितलो पडला का हे कितें रे 1 किलो बटाट 2 किलो कांदे टमाट पिसावला रे आनी कशें सांगू तुका साहेब साहेब या म्हटलेलो कितें कितें काय ना साहेब आता तुम्ही जेवढा एक फोटो मार पाहिजे तुम्ही इथल्या वता राहा आता ड्युटी करता आता एक सेल्फी काढू राव गो माई करता हा काढ
असं थँक्यू थँक्यू बरं ओय हा चल चल हॅलो गाईज प्लीज लाईक शेअर कमेंट अँड सबस्क्राईब चॅनल फन अनलिमिटेड आणि तुमका सगळ्यांक दिवाळीच्यो हार्दिक शुभेच्छा चल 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 या सर अरे वन मी आयसो आरसो हातो आयसो नो आरसो रे अरे बाबू आरसो मागचे होते होते मारली रे आज महिला ना पाय कसे डावले तर